क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांची आत्मीक जिणे विशयंत आमी इत्यर्थ करता. पूण आयताराचो शर्माव आनी इंग्लिशांत सदांचो शर्माव, सदांच्या वांजिलास नियाळी आमी गॉस्पल ग्लो डेली ह्या संकलेंत दिता. आयचो विशय जावन आसा क्रिस्तरायाचें फेस्त. आनी ह्या क्रिस्तरायाच्या फेस्ता दिसा आमकां आसा वांजेल लुकाचो 23 अध्याय 35 तावन 40 आनी 3 ओळी म्हणसर. बघा भाव भयणीनो, ह्या 2000 वर्सांनी एक राय मात्र आपणाचें आडळतें सोलोवन आसा, राजवटकी सोलोवन आसा, आपणाचें रायपण विस्तारून आसा आनी तो जावन आसा जेजू. जेजू पयले आनी जेजू उपरांत जायते राय आयले, जायत्यो संस्कृती आयल्यो, जायते संप्रदाय आयले, जायत्यांनी राजवटकी चलयली, व्हडले व्हडले आडळतेदार मूख येयली आनी राजकी फुडारी आयले. पूण तांचे विशयंत आज आमी चड चिंतिना. पळय, आमी आदल्यो संस्कृती, आदले संप्रदाय आमी पळोवचे तर रायाळ कुटुंबां आसली इजिप्त गांवांत, सिरियांत, बॅबिलोनियांत, ग्रीस गांवांत अलेक्झांडर द ग्रेट, अलेक्झांडर महान चक्रवर्ती, आनी तशेंच आमच्या भारत देशांत कितलेशे राय येवन गेले. आनी रोम शाखार आनी रोमागार इतले फामाद जाल्ले की सगळी म्हणटाले सगळे रस्ते रोमा कुशीनच वेतात म्हणून. पूण आज रोमाची राजवटकी जावं दी, संप्रदाय जावं दी, आमकां पळोवंक मेळना. जेजू बोस खालतो राय, ताचे लागीं सैनीक नातिल्ले, ताचे लागीं आयुधां नातिल्लीं, ताचे लागीं राजकी राजवटकी नातिल्ली. पूण हातांत एक बेतकाटी, ती एक सूड येती म्हणले बरी, आनी माथ्यार कांट्याचो मुकुट आनी कुर्साचें मरण. आज आमी जेजू रायाचें फेस्त आचरतना हांगासर आमी समजून घेवंक जाय, जेजू जावन आसा खरो राय. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता थंयसर आशिल्ले फुडारी, फारिसेव, सादुसेव आनी प्रधान याजकांनी कितें म्हळें, तुवें हेरांक राखलें, हेरांक सोडयलें, हेरांक सालवार केली, आतां तुकाच सालवार कर म्हणून. आनी थंयसर आशिल्लो एक सोर, दाव्या कुशीक आशिल्लो सोर, तो कितें म्हणालो, तुवें हेरांक बचाव केले, आतां तुकाच बचाव कर आनी आमकांय बचाव कर म्हणून. उजव्याक आशिल्लो तो सोर कितें म्हणालो, सोम्या तुज्या रासान येता आसतना म्हजो उडास कर. आनी जेजू म्हणालो, हांव म्हज्या रासांत आज भितर सरता आसतना तूं म्हजे संगी आसतलोय म्हण. भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ केलो तर आमी समजून घेवंक जाय, जेजू आपणाकच सालवार करूंक येवना. जेजू आयिल्लो मोरोंकच मनशा कुळा खातीर. देवा बापा तो आयलो, देवा बापा सारको संगी आशिल्लो, देवाचो शब्द तो, देवच तो ह्या संवसाराक मनशाचें रूप घेवन आयलो, एक गुलाम जावन तो जियेलो, म्हण सांगल्यार हेरांची साकरी करून जियेलो. आनी निमाणे जेवणार ताणें आपोस्तलांचे पांय धुले. हर एका दिसा तो भायर वेतालो, हेरांच्या जिणयेचो हुस्को, सर्गींचे राज परगट करचो. आनी पिलाताक ताणें सांगिल्ले प्रमाणे म्हजें हें राज ह्या संवसाराचें न्ही. त्या देखून आयच्या वांजेलाचेर एक आमी दिश्ट घाली तर ताणें कितें म्हळें, तुवें हेरांक बचाव केलें, तुकाच आतां बचाव कर. पूण जेजू आपणाकच बचाव करूंक येवंक ना. जेजूक आपणाकच बचावी हाडची तर ताका मरणाचें भें भें आशिल्लें तर तो हेर गांवांक पळापळ करून धांवता आसलो. कित्याक तो जाणा आसलो ग्रेस्त आनी दुबळ्यांची वळख ताका आशिल्ली. आनी
जेरुसलेमांत महान व्यक्तींची वळख ही आसली. ताका खंडीत जावन दुसऱ्या गांवाक पळापळ घेवन वशेत आसले आनी दुसऱ्या गांवांत ताचे शिकवण आयकोवन ताका स्वागत करते आसले. पूण जेजू ह्या संवसाराक आयलो कित्याक? आपणाचो जीव दिवंक. त्या देखून जो हांवच्या वांजेलांत आमी वाचता 15वो अध्याय 13वी वळ, आपणाच्या इश्टा खातीर जीव दिवचे प्रास दुसरो मोग ना म्हणून. तर जेजू आपणाकच ताणें खाली करून खुर्सार मरण पावून आज आमी ताचे महान फेस्त आचरता आसतना आमकां सुमेस्तांक एक ल्हानशें लिसांव. आनी हें कसलें लिसांव? माया मोगाचें लिसांव. मोगाळ बाबीन आमी पळया जेजूच्या जिवितांत खरी एका घडये, खरी एका दिसा, खरी एका संबंधांत आमी पळयता थंयसर ताचो सॅक्रिफिसाचो स्पिरीट, मोगाचो स्पिरीट, बक्षणाचो स्पिरीट, दयाळायेचो स्पिरीट आनी तशेंच उदारपणाचो स्पिरीट. आनी होच जेजू आमचो राय जावन आसा. कुरव दवरून सिंहासनार बसचो राय न्हय, आपणाच्या हाताखाल सैनीक आसोन हेरांचेर राजवाडकी आनी दाबाव चलोवचो राय न्हय, बगार एक राय हेरांची साखरी करचो तसो. तर आयच्या दिसा आमकां नियाळाक इतलेंच पावता. खंयसर आमी आसांगी मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमची वडविकाय उलोवची न्हय, बगार आमी दयाळायेन, मोवाळायेन, विधेयपणान, संपिकायेन हेरांच्या जिणयेंत पावोन हेरांच्या जिणयेंत आमी बरेपण हाडूंक प्रयत्न करचे. जेजून सांगलें आपल्या शिसांक, तुमी जावन आसात पृथ्वीचे मीठ आनी तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड. आनी आमकां सुमेस्तांक जेजूच्या जिविता मुखांतर आपोवणें आसा संवसाराचो उजवाड जावंक आनी तशेंच पृथ्वीचे मीठ जावंक, माया मोगान जियोंक. जेजूची जी उतरां इतली अपुरबायेची, कोणेंच ती येदोळ सांगोंक नात. आपणाच्या इश्टाक जीव दिवचे प्रास व्हरतो दुसरो मोग ना म्हणून. जेजून तशेंच केलें, आपणाचो जीव दिलो. पूण हो जेजू आपणे सांगिल्ले प्रमाणे तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो आनी आज सगळ्या संवसारार आपणाची रासवडकी चलोवन आसा. थोडें लेखपाक दिवचें तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या ह्या भुमीचेर, आमच्या ह्या संवसाराचेर आसा 8 बिलियन लोक. 8 बिलियन म्हणून सांगल्यार एक नंबर बरोवन ताका 9 शून्य आमी कुडसी जाय, ताका 1 बिलियन म्हणटात. तशें 8 बिलियन लोक आसा. करोडान कशें सांगचें म्हणून म्हाका कळना. 8,000 करोड गी या 80,000 करोड गी तें सांगूंक म्हज्यान कळना, पूण 8 बिलियन लोक आसा. ह्या 8 बिलियन लोकां पैकी 1 बिलियन 400 मिलियन लोक कातोलीक आनी तशेंच 1 बिलियन 200 मिलियन लोक क्रिस्तांव. तशें म्हूण सांगल्यार लागीं लागीं 2 बिलियन 100 मिलियन लोकांक जेजूची वळख आसा. जेजू आपणाचो सोडवणदार म्हणून वळखून घेवन आसा. तितले मात्र न्ही, जेजू प्रॉफेट, बरो मनीस म्हणून सगळी लोकांक वता, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक वता. तशें म्हूण सांगल्यार जेजूची रासवडकी केदी व्हडली म्हणल्यार आमी समजून घेवंक. आज जेजूच्या नांवार कितलेशें बरेपण जाता. आमच्या दियेसीसीन जावं दी, आमच्या समाजीन जावं दी, आमच्या फिरगजा मुखांतर जावं दी, आमच्या संस्थ्या मुखांतर जावं दी, जेजूच्या नांवान कितलेशें बरेपण आजुनूय जावनच आसा. कित्याक जेजू आपणाची रासवडकी चलोवनच आसा. हाचें उदाहरण आमी समजलें तर आमच्या जिवितांत आमी जेजू बरी जावंक जाय. रासवडकी व्हडपण, आपूण व्हड, म्हाका पदवी आसा म्हूण हेरांचेर दबाव घालचो तसलो स्पिरीट आमचें तें आसचो न्ही. बगार जेजून आमकां शिकयलेले प्रमाणे सेवेचो, मोगाचो, उदारपणाचो तो मनोभाव आमचें तें आसल्यार खंडीत जावन
आयचें फेस्त आमकां दाबाजीक फेस्त जातलें. आत्मीक तरान आमकां ऊंच उबारचें फेस्त जातलें. आमेन.